म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमी आयज देवाचें उतर आयकलां तेन्ना तुमच्या चिंतनांनी आनी भावनांनी आनी भितर कितें घडलां आसतलें काय? केन्ना केन्ना कितें जाता, आमी आजीर जावंक सोदता पूण आमच्या मनांत आनी कितें चलता, ताका लागून कितें चलता हांगसर देवाच्या उतरान तें आमकां समजोंक ना, वो थोडेंच कितें समजलां आसतलें. पूण म्हत्वाचें म्हणजे हें, ह्या दिसांनी आमी जेजू विशयी ताची समजणी घेवंक सोदता. कोण मनीस मरणांतलो पोत्तून जिवंत जाला? आमी आयकल्लें की लाजरसाक ताणें पोत्तून जिवंत केला म्हणून. ना, तो मेललो पूण ताका पोत्तून हाडलो ताणें. तो पुनूच जिवंत जावंक ना, ताका दुसरी कूड ना. जेजूक एक दुसरी कूड आसा आनी ती ते नकत कसली कूड पळय ती, पयलीं ते समजलें तो भूत म्हणून. पूण भुताक हाडां मांस आसना म्हूण लागलो तो. म्हणून ती कसली कूड तर? ताचेर आमचें ध्यान मन लावचें न्ही. आमी एक मात्र जाणो की जेजू पुनूच जिवंत जाला आनी ताणेंच हें आमकां सांगलेलें. पूण ताचे विशीं आदीं सांगून दवरलेलें आसलें प्रभादेन मोइजेसान, येरांनी, स्तोत्रांत, की तो देवाचो पूत जावन आमचे पासत कोश्ट, दूख, मरण सोंसतलो. पूण तिसरे दिसा तो पुनूच जिवंत जातलो आनी आमकां तो जिवीत आपलें दितलो. देवान मागासान आमकां आपल्या सारकींच केल्ली, पूण आमी ताचे खुशे प्रमाणे जिवंक जाय आसलेलें. हें स्वतंत्रपण पळय देणें ताणें आमकां मनशांक दिलें, तें आमी वगडायलें. आमची वस्तुंगी देवा सारकी आमकां जावंक जाय आसलेली. ताणें ताका आमकां गिन्यान दिलेलें आसा, तें वापरतना आमी ताका आदारून तें चिंतप करूंक जाय. थंयसर आमी चुकल्या आनी ताका लागून देवान खूब प्रयत्न केले. ताणें प्रवाद्यांक धाडलें, मोइजेसाक आनी मागीर दुसऱ्यांक. मागीर हे भाशेन ताणें सांगलें की वय तुमकां हें समजना. प्रवाद्या वरवीं ताणें सांगलें, हांव तुमच्या काळजाचेर म्हजे हुकूम नेम बरयतलो आनी तुमकां कोणान शिकोवपाची गरज ना, भितरल्यान तुमकां समजतलें. हे सगळे उपाय करून तरी पूण मनशा कडेन ताचे खुशे प्रमाणे जिवंक जावंक जाल्लें. ताका लागून ताणें आपल्या पुताक धाडलो आनी पुता वरवीं एक नवी रचना ताणें घडोवन हाडलेली आसा. आमी सगळीं जेजूच्या सोबे आसांव आनी हे परी ताणें आमचे पासत तें मरण सोंसलेलें आसा, आमकां पातकांतली सुटका दिल्ली आसा. तो पुनूच जिवंत जालो आनी तो आमचे भितर जियेता आनी आमी ताचे भितर जियेता. कशी? ताचे कुडींत आमी सगळीं जाणां आसा. जशे भशेन हे आमचे कुडींत सांदे आसात, ते भशेन आमी प्रत्येक जाणां ताचे कुडींतले सांदे. ही नवी रचना ताणें घडोवन हाडल्या आनी हे परी तो आमकां आपलो कार्य फुडें व्हरूंक मदत करता. तो आमचे सगळें घडोवन हाडटा. त्या भायर देवाची येवजण तो जाणो. म्हणटच आमी तो ताका एकवटून रावत जाल्यार ताचें सगळें जें आमी करूंक जाय तें प्रत्येक जाण करतले आनी करता ते प्रमाणे आमकां शांती मेळटली आनी आमी आनंदान खुशाल बरीत जावन सगळो वावर करीत रावतल्या. हें आयच्या वाचपांनी आमकां कळीत केलेलें आसा. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी हिचे स्थितीर आसा. आमी सगळीं जाणां बरें करूंक सोदता, कोत्ता आमी, पूण तें आनिकूय करच्याक तो आमकां ह्या मिसांतल्यान घोटाय दिता. पळयात, आमकां पयलेच सुरवातेक सांगलेलें की तांकां जेजू उणें मोडणेचे अणभवांत तांकां घोटाय येयली. ते भिरांतीन जियेताले, पूण आतां भियेनासतना रातचेच ते दुसऱ्यांशी 11 जाण
भिरांतीन एकठांयलेले असलेले तांचेशी वचोन तांकां धीर आनी आदार दिलो. ते तांकां सांगलेले वय जेजू पुनर्जीवन जाला आनी हे परी तांकां गोठाय आयली. जेजूच्या नांवान मागीर ते बरेपण करूंक लागले आनी हे परी तांकां ती घोटाय मेळ्ळी. जेजूच्या नांवांत रावन आपलें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे देवाचे खुशे प्रमाणे जिवच्याक ते परी आमी करया. भयणीनो आनी भावनो, सगळीं जाणां जेजूच्या नांवांत रावया आनी ताच्या नांवांत रावली की बाकीचें सगळें थाऱ्यार पडटलें. आमच्या हात अशें उमटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता. सुस्कारांतल्यान सुस्कार भायर सोडटना ताचे सगळें आमचे भितर आहा तितलीं चिंतनां, भावना, चाल, आठवणी, मनोभोव सगळें ताच्या नांवान भायर काडया, ताचे दवरया. आनी तो आमचे पासत मेलेलो आसा हातूंतली आमकां सुटका दिवच्याक पातकांतली चड करून. तर हें पातक जें आमचें सगळें लिपलेलें आसा तें ताका दिवन तातूंतली आमी स्वतंत्र जावया. कित्याक तो रोखडोच तें सगळें काडटा आनी आमकां आपल्या बरेपणान भरून काडटा. हे परी ताचें जिवीत जें आमचें सगळें आसा तें अदीक उजवाडाक आमचे भितर येता आनी आमी ताच्या खेरीतपणांत जिवंक लागता. आमी पूर्ण न्हय, आमी ताचें सगळें पूर्णपण अणभवता. कित्याक आमी फकत ताचे कुडीचे ल्हान ल्हान सांदे. जेजू, तुवें आमकां हो अणभव आयच्या दिसा दिलेलो आसाय. ह्या मिसांतल्यान अदीक तुजें सगळें एकवठोन तुका जाय पळय तसो तूं आमचो उपयोग कर. सायबीण माय भाशेन आमी आमचें जिवीत तुका समर्पितेल्या हांव चाकोर जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे ह्या मनोभवान म्हजें जिवीत आयज तुजे गोठायन सादतलो.